ह्या गाड्यार आमी रावचे पडटा, गाडयो हांगाच थारता. पाय बी दुखले हो बाबा, सोफा ना बसपाक, बेंच ना, काय ना उबे दाखयता. कशें शरीर झापून झापून भोंवता पळय. म्हाका खूब आवडटा हेंचे कपडे. हेंचे कपडे खूब म्हाका आवडटा. सगळे शरीर झापून बाबडी भोंवता. आमच्या भशेन ब्लावज घातला फाट हे ते उगते ना तेंचे पळय. गच्च सगळे. फक्त इल्लेशे डोळे दवरता अशें पळयता चलपाक जाय म्हणून. गाडी केन्ना येतली न्ही तेन्ना वयतलें हांव. पांय सामके दुखले. जोते फॉरेन घातलेले आसा. जोत्याक लागूनच आयलेले आनी ते वकलाक लागून. दोनी म्हटले कामां करतले म्हण लास्ट वकलो सारके करपाक उडयले आनी जोते घेयनासतना धांवून येयले बस मेळटली म्हणून. पण बस गेलीच. थंय वचूंक जाय, चार्जींग उरलेलो आसा. चार्जींग आनी ल्हान फोन थंय उरला. खंय गेल्ले थंय.